हांव आयज एका गजालीचेर फोकस घालपाक येयलां की तुमकां खबर आसा की ओल्ड गोवा एक पोल्ट्री फार्म आसलें जें आमकां होलसेल रेटान थंय आमकां एक हॅन मेळटाली, म्हणजे कोंबडेची तांतयां मेळटाली, आनी आमचो जायतो लोक थंय वचोन होलसेल रेटान तांतयां मेळटा आनी मातशी सवाय मेळटा म्हणून लोक आमचो थंय वयतालो. आयज अशें दिसून येयलां की थंय जे आमकां तांतयां मेळटाली आयज ती थंय मेळना. आनी स म्हयने कितें जालें, जुनाच्या 23 जून ते अनऑपरेशनल जाल्ले आसा, थंयच्यान ती तांतयां येवपाची बंद जाल्ली आसा आनी लोकांक थंय मेळना. आलेक्स जे आलेक्स रेजिनाल्ड आसा तेणी हो टॉपीक लास्ट टायम असेंब्लीन सुद्दां सांगलेलो की थंय आजून वर्कर्स आसा पूण थंय जे आमकां उत्पन्न मेळपाक जाय तांतयांचे जावं ते लोक वचोन होलसेल रेटान जाता ते आयज कित्याक थंय मेळना. आयज हो पब्लीक टॅक्सांतलो पयशे आयज थंय सॅलरी फारीक करता ही फुकट सॅलरी लोकांक थंय कित्याक, हो म्हाजो क्वेश्चन, कित्याक लोकांक हो फुकट टॅक्साचो जो फारीक करता, लोकांक सॅलरी फारीक करता, तांकां ज्या जाग्यारचेर लोक पब्लीक आयज सर्वंट ना त्या जाग्यांचेर तांकां दवरचे. आयज थंय फुकट पयशे सॅलरी गोवोरमेंटाची वेस्ट जाता, हे गोवोरमेंटान पळोवचें, सीएमान हेजेर बारीकसाणीन लक्ष घालचें, हो रेजिनाल्डान लास्ट टायम जो टॉपीक काडलेलो हेजेर फोकस घालचो. आयज हे सगळे अनऑपरेशनल जाल्लेले आसा, पोल्ट्री फार्म जे येल्ला फार्मूय म्हणटा ते आयज अनऑपरेशनल जाल्ले आसा ओल्ड गोवाचे, थंय पब्लिकेन गोवोरमेंटान फोकस करचो आनी हे जाता जाल्यार हे अनऑपरेशनल करून स्टॉप करचे आनी ज्या पोल्ट्री फार्मांनी वर्कर्स ना त्या जाग्यांचेर हांकां शिफ्ट करचे. हांकां फुकट पगार दिवपाक कित्याक दवरल्या पब्लिकेन गोवोरमेंटान, हें तुमकां कशें गमलें? आमकां हे कोणाच्या थ्रू मॅसेज येयल्या आनी हांवें स्वता वचोन थंय पळयलें जाल्यार ही सत्य परिस्थिती आसा. हांव रिक्वेस्ट करतां गोवोरमेंटा कडेन हेजेर फोकस करचो. लास्ट टायम केदार नायक गेल्लो पळय तुमकां खबर आसा, तांतयां फोडून येयलो. म्हाका दिसता आमचे तुमी पयल्या मेर्शेच्यान जावं चिंबलांच्यान ओल्ड गोवाचे रेजिडंट्स लोक आसा हांगासर, लागींचे लोक जे आमकां सवाय कितें मेळटले, चिकन मेळटलें जावं तांतयां मेळटलें म्हणून हांगासरल्यान लोक आपले मोटरसायकली जावं रिक्षा जावं आपल्यो गाडयो घेवन थंय वयतात फार्मार कितें सवाय मेळटले म्हणून. आनी हे जाग्यार जर तर तांकां हे सवाय मेळना आनी ही वस्तूच थंय अवेलेबल ना जाल्यार ते फार्म तरी कित्याक दवरला. हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करतां ते फार्म शटडावन करा, थंयच्या सर्वंटांक आनी खंयच्या फार्मान धाडा. तुमी लोकांक दाखयता कोंबड्यो मेल्यो हे मेले, दोतोरांकूय पयलीं कळना की खंयचें मॅडिसीन कितें लायता कितें, दोतोरूय पयलीं थंयचे सारके ना. सो हांव रिक्वेस्ट करतां फार्मूच शटडावन करचें आनी दुसऱ्या जाग्यांचेर ह्या सर्वंटांक आनी दोतोरांक खंय तरी दुसऱ्या फार्मान तांकां ड्युटी करपाक दिवची.